काल तमिळनाडूत वॉर्निंग आशिल्लें सायक्लोनाचें आनी आज ती दुर्दैवी घटना आज घडली आनी तमिळनाडूत सायक्लोन आयलें व्हडलें. सो ताजी दखल घेवन म्हणजे आज थंय पळोवपाक गेल्यार परिस्थिती खूब बिकट आसा. आमची तमिळनाडू भाव भयणां थंय खूब त्रासान आसा आनी ताजी दखल घेवन आमचो ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंतान इमिडिएटली तांकां रिलीफ मटेरियल पावपाचो एक हें स्टार्ट केलें आनी आज एक ट्रकलोड म्हणजे तातूंत भितर आमच्या भयणी खातीर थोडे नॅपकिन्स आसात, सॅनिटरी नॅपकिन्स आसात, नाल्यार तांदूळ, गंव, साखर, तेल, बिस्किट्स ह्यो फस्ट फेजीन पळय कितें लागता अशें त्रासान आसता तेन्ना त्यो आज धाडपाचो हें केलां. आज आमी ती फ्लॅग ऑफ केल्या. फ्लॅग ऑफ म्हणजे आज आमी भरून ती आज धाडटात. आतां 9 सुमार ही म्हाका दिसता 9:30 वतली तमिळनाडू. आनी हांव सगळ्यां कडेन अपील करता हो वायट कोणाचो टायम कोणाचेरूच येवचो न्ही. आज तमिळनाडू जाला, खूब वर्सां पयलीं केरला येवलो, तेन्नाय आमी प्रत्येक जाणांनी आमच्या भाव भयणांक मदत करून तांकां वयर काडिल्ली. आनी हेंच एक आमचें खरें हें आसा की खंय त्रासान खंयचोय आसलो आमी आज सगळ्या भारत देशांत रावता आनी सगळ्या कडेन आज आमची भाव भयणां आसा. सो कोणीय आज संकटांत आसलो जाल्यार तांकां इमिडिएटली पावप जाल्यार म्हाका दिसता ही खूब गरजेची गोश्ट आसा.